प्रवाह म्हणतात ती एक ॲक्च्युली कॉन्स्पिरसी, एक कारस्थान सेंट्रल बी जे पीचें आनी कर्नाटका बी जे पीचें गोंयकारांच्या कानांत घालपाक आनी गोंयचे मुखेलमंत्र्याक साल्वार करपाक. सगळ्यांक याद आसतली की कर्नाटकाच्या इलेक्शनाच्या टायमार देशाच्या गृहमंत्र्यान सांगिल्लें कर्नाटकांत वचून की म्हादय डायवर्ट करपाक कर्नाटका आनी गोंयचे मुखेलमंत्र्यांक बरोबर घेवन एक डिसिजन घेतले म्हण आनी गोंयचे मुखेलमंत्र्याक कॉन्फिडन्सान घेवन ही म्हादय आमी डायवर्ट करतले म्हण हे देशाच्या गृहमंत्र्यान सांगिल्ले. आता ताजे मागीर कितें जालें, गोंयान आवाज झालो, गोंयचे इलेक्शन येवपाचें आशिल्लें, सगळो बोवाळ झालो. आमी ताका धारेर धरलो, हांवें ताका असेंब्लीन ताका सारको धारेर धरलो. तेन्ना प्रवाह म्हणटा तें एक ताणें हाडलें आनी प्रवाह म्हणटा तें म्हजे कोतान गोंयचे मुखेलमंत्र्याक साल्वार करपाक, ताका एक बेजिकली गोंयकारांक हुडवींक करपाक एक इन्स्टिट्युशन एक क्रिएट केलें. आनी ताणें कितें सांगलें, फॉर एग्जाम्पल July 2023 गोंयचे मुखेलमंत्र्यान सारकें उदो उदो करून सांगलें की आतां प्रवाह म्हणटा तें जालें आनी म्हादय डायवर्ट जावची ना आनी कर्नाटका एक्सपोज जातलें. एक वर्सान सारकें कितें जाल्लें आहा, एक वर्सान मुखेलमंत्र्यान परतो स्टेटमेंट काडलो की कर्नाटका एक्सपोज जातली, आतां प्रवाहाची मिटींग जावपाची आहा, थंय इन्स्पेक्शन जावपाचें आहा आनी कर्नाटका एक्सपोज जातली. कितें जालें, इन्स्पेक्शन जालें, कर्नाटका एक्सपोज जाली ना ती जाली नाच. तांणी थंय मिटींग जी घेतली बेंगलोराक, थंय तांणी कर्नाटकाचे हॉस्पिटेलिटीक थँक्यू म्हणलें, गोंयकारांक फडको घालो की गोंयचे प्रवाह गोंयान जें ऑफीस केलां ताजे खातीर गोंयचे सरकारान 1 कोटी कितले तरी पयशे लाख दिवचे पडटा म्हण, ते आमचे पयशे गेले. आनी फायनली जें कितें सगळ्यांक दिश्टी पडटा, जें मलप्रभा वचून तांणी पळयलें 6 जुलय 2024 तें कांय रिपोर्टाचेर एक उतर ना. हाजो अर्थ कितें, हाजो अर्थ इतलोच की इट कन्फर्म्स वॉट आय हॅव बीन सेईंग ऑल अलॉंग दॅट म्हादय हॅज बीन सोल्ड अँड प्रवाह इज जस्ट अ मेजर टू सॉर्ट ऑफ हुडविंक द गोवन्स. इट इज अ कवर अप. सो म्हादय विकली आनी प्रवाह म्हणटा तो एक कवर अप गोंयकारांच्या कानांत घालपाक. आनी बी जे पीक जेन्ना हो म्हादय इश्यू येता तेन्ना एक स्टॉप गॅप कितें तरी सांगूंक एक एक्सक्यूज मेळपाक, इतलें तें जाल्लें आहा. आतां चवथ आसा, चवथीचे दिसांनी हो इश्यू आमकां काडपाचो ना. म्हजो डिमांड असो आसतलो की अनंत चतुर्दस जातकर बेगींतल्या बेगीन ती हावस कमिटी परती कन्विन करची आनी हो इश्यू इन डिटेल डिस्कस जावचो, गोंयचे जनते फुडें हाडचें की प्रवाह म्हणटा तो फेल जाला, सेंट्रल गव्हर्मेंटान गोंयकारांक विकल्या, सेंट्रल गव्हर्मेंट प्रवाहाक कर्नाटकाक सगळ्यांक पडलां की 28 MP कर्नाटकान आसात, गोंयान आहा ते 2 आनी गोंयान गोंयच्या लोकांचे तांकां पडूंक ना. ही हें खरें सत्य आहा आनी हें एक्सपोज जाल्लें आहा आनी हें हाजे खातीर हावस कमिटी बेगींतल्या बेगीन मेळपाक जाय. अनंत चतुर्दस जातकर हो म्हजो डिमांड आसतलो आनी हांव गणपती बाप्पा कडेन मागतां की हे गोंयच्या सरकाराक बरी बुद्धी दिवं की जी कंटिन्युअस फटींगपणां सांगीत आहात. पयलीं आमकां सांगलें की सरकारान सांगलें की म्हादय म्हणल्यार आमकां आवय परस व्हडली म्हण, ताजे मागीर सांगलें की प्रवाह आतां आयलें, प्रवाह आयलें, प्रवाह आयलें म्हणल्यार म्हादय साल्वार जातली म्हण, ती म्हादय कांय साल्वार जायना. आमी मागतात की गोंयकारांनी विचार करचो हाजेर आनी गणपती बाप्पान गोंयच्या सरकाराक बरी बुद्धी दिवची की हे हुशार गोंयचे जनतेक कंटिन्युड फटोवप जें तांणी जें आतां चल्लां तें मातशें बंद करचें आनीक एक खरें जें कितें आसा तें करचें आनी एक प्री डिटर्मिन्ड जो प्लॅन सेंट्रल बी जे पीचो आनी कर्नाटका बी जे पीचो आहा की म्हादय डायवर्ट करून गोंयाक उदकाक पातीचेर करून गोंयकारांक मारचें, हो जो प्लॅन तांचो आहा तो खरो एक्सपोज करपा खातीर गोंयकारांचे गोंयकारांक कॉन्फिडन्सान घेवन हाजेर एक लढो चलोवचो. हें करपा खातीर ही कापासदाद सरकारान दाखोवची म्हणून आमी गणपती बाप्पा कडेन मागतलें.